एक तुम्ही एक अवॉर्ड एक मेळ्ळा आणि कशी जाली ट्रीप आणि कितें अवॉर्ड म्हाका एक्चुली मार्चान हें दिल्लें फुडें मार्चान तेन्ना एसेंब्लीचें सेशन आशिल्लें तेन्ना काय म्हाका ते एसेंब्ली मदींच बंद जातली कोणेंय कितें जुडास बिडास म्हणून पूण म्हाका तें तेन्ना खबर नाशिल्लें आनी ताजे खातीर हांवें जुलयान आनी एक प्रेजेंटेशन आशिल्लें तेन्ना थंय हांवें तें एक्सेप्ट केलें हांवें तें अवॉर्ड गोंयच्या लोकांक डेडिकेट केल्लें आहा आनीक दॅट्स इट आतां गोंयकारां खातीर आमी झगडप आनी गोंयकारांचो जो इश्यूज आहा चड करून लंडनाक थंय अशें आहा की ड्युअल सिटीजनशीप हो मेजर डिमांड आहा हो आमी एक स्थानीक पक्ष आसून पसून जंय मेळटा थंय आमी तो इश्यू रेज करतले हांवें हावज ऑफ कॉमन्सान रेज केल्लो आहा म्हाका दिसता गोंय जे चलयतात तांकां खबर ना की गोंयचें वैशिश्ट कितें तें गोवा इज स्पेशल हें तांकां खबर ना ते केन्ना तांणी ओपिनियन पोलाक गोंय आमची अस्मिताय राखपा खातीर ते झगडूंकूच नाशिल्ले ते गोंय विलिनीकरण करपाक आशिल्ले आनी ताजे खातीर हो गोंयचे गोंयकार जे लंडनाक आहा तांकां अशें दिसता की तांकां आतां तुच्छ लेखतात हांगा आमी ओवरसीज सिटीजन म्हूण तांकां मानीत ना तांकां सेकंड क्लास सिटीजन जे अशें गोंयचो सरकार तांकां ट्रीट करता तांचे खूब इश्यूज आहात आनीक जो आमचो नरेंद्र सावयकार आहा एनआरआय कमिशनर हाणें लंडनाक वचून ते गोंयकारां बरोबर बसून तांचे प्रॉब्लेम समजून घेवंक जाय तो आतां फेसबुकाचेर कविता करता फेसबुकाचेर कविता करून कांय जावचें ना गोंयकार हे आपले भाव भयण म्हणून समजून तांचे इश्यू समजून घेवंक जाय आमी तरी चिंततात की आमी तांकां आदार करतले आमी एक इन्स्टिट्युशनलायज करतले ओवरसीज सिटीजन डायस्पोरा जी आहा हांकां आमी एक आमचे गायडन्स कशें घेतले आनी तांकां बरोबर घेवन गोंय फॉरवर्ड व्हरतले हें करपा खातीर आमचे कडेन क्लियर प्लॅन आहा आनी आमचो जर सरकार आयलो जाल्यार गोंयचे डायस्पोरा ड्युअल सिटीजनशीपूच न्ही पूण तांकां गोंयान एक स्पेशल स्टेटस मेळटलो हें आमी करतले आनी गोंयकारां खातीर आमी झगडटातूच गोंय फॉरवर्ड व्हरपा खातीर जे कितें प्लॅन आहा ते आमचे कडेन आसात पूण गोंय सोडून जे गेल्या गोंयचो सरकार तांकां नोकऱ्यो दिवंक शकूंक ना आनी पुर्तुगेजांनी आपले एक कितें तरी तांकां वतना एक बरें म्हळ्यार पोर्चुगीज सिटीजनशीपचो चान्स दिलो ते चान्स घेवन ते एक आपली ऑपॉर्च्युनिटी खातीर भायर जे गेल्ले आहा तांकां गोंयांत परते हाडपा खातीर आनी तांकां गोंयान स्पेशल स्टेटस दिवपा खातीर आमी झगडटले आनी आमचे कडेन क्लियर प्लॅन आहा फाल्यां सरकारान आयलो जाल्यार इम्प्लिमेंट करपाक आता पयलीं आमी क्रिटिसायज केले की अवॉर्ड जो आसा हो प्रायवेट अवॉर्ड आसा सो कांय ताजी व्हॅल्यू ना म्हणून पळय तो अवॉर्ड शाहरुख खानाक आनीक अमिताभ बच्चनाकूय मेळिल्लो आहा त्याच जाग्यार पूण तातूंत म्हाका तें आतां म्हणल्यार आय डोंट वॉन्ट टू तूं मे करपाचें म्हाका इंट्रस्ट ना अवॉर्ड जालो हांवें गोंयचे जनतेक तो डेडिकेट केलो कोण काबार ताजेर आनी इश्यू फुडें आमकां व्हरपाचो ना आतां फुडें व्हरपाचो आहा तें गोंय साल्वार करपाचें थंयचे गोंयकार जे आहा तांकां अशें दिसता की गोंयची अवस्था खंय पावल्या गोंय कशें काबार जाल्लें आहा तें तांकां दुखता आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन हें गोंय साल्वार करूंक जाय वी हॅव टू मेक गोवा अगेन हें हाजेर आमी फुडें वतले सो ते लोकांचें रिएक्शन कितें आसलेलें जे लंडन रावतात लोकांक खूब तांचें पळय तांकां कळकळ आहा गोंयची परिस्थिती गोंय विकपाक काडला एक फास्ट ट्रॅक सेल गोंयची चालू आहा थंय खंयचोच गोंयकार इनवॉल्व ना सगळे भायले येवन गोंय विकतें घेवंक फुडें सरल्या इलेक्शनाच्या दिसांनी गोंय विकूंक काडना हें तांकां दिसता आनी तांकांय कळकळ आहा तांकांय आमचे हांगाच्या गोंयकारांक दिसता तितलीच कळकळ तांकांय आहा फक्त हें सगळें सारकें एक आकार ताका दिवपाक जाय म्हाका अशें दिसता की भायले जे गोंयकार आहा डायस्पोरा म्हणून जी आहा हांकां गोंयांत बदल जाय गोंयांत हो सरकार आहा तो घरा धाडपाचो आहा
आनी तांकां दिसता की सारकें एक ताका प्लॅन फुडें घेवन वचपाक जाय आनी तो प्लॅन आमचे कडेन आहा. थँक्यू. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचा विजय सरदेसाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. गोवा का सीएम कैसा हो, अरे गोवा का सीएम कैसा हो. मॅडम इंजर्ड पडली हा बाहेर होत नाही. निलो आहे विजय सर येयला कितें पळय विजय सर हो आमचो गोंयचो एक लिडर आनी ताका सन्मानीत केला लंडनाक कळ्ळें तुका न्हू. सो तो सन्मान करपा म्हणल्यार सगळे गोंयकार आमचे सगळे आयज विजय सरदेसायक एक गोंयचो टॉप लिडर म्हणून पळयता. तांकां सगळे आयज एक सीएम म्हणून पळयता. सो ताका लागून आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक एक गोवा सांबाळपाक जे पावल आमच्या विजय सरान फुडें घेतलेलें आहा. सो ते सगळ्यांच्या मनान गोंयकारांच्या मनान आमचो विजय सर बसलेलो आहा. सो तेज्या खातीर आयज ताका सन्मानीत केला खंय लंडन. आमचे लंडन म्हटल्यार कितें आहा, लंडनान आमचे गोंयकारूच आहा. गोंयकार भावां खातीर झगडटा तेंचे ड्युअल सिटीजन्स. आयज सर आमचो गोंया खातीर झगडटा. सो ताका लागून सगळे गोंयकाराच्या मनान जो आतां एक सगळे पळयतात एक सीएम म्हणून कोण जाल्यार आमचो विजय सरदेसाय. आयज हो लंडनकार म्हणचे पडले तांकां. एक्चुअली ते आमचे गोंयकार भाव. आयज गोंयकार भाव लंडन गेल्या. कित्याक गेल्या? पोटा खातीर गेल्या. कित्याक गोवा आमचे ह्या सरकारान काबार केलेलो आहा. सो तांकां एक तेंचे रायट मेळपाक जाय, ड्युअल सिटीजनशीप मेळपाक जाय. हे सगळो तेंचो मुद्दो एसेंब्लीन ते कोणी काडला जाल्यार विजय सरान काडलेलो आहा. सो ताका लागून आयज हे सगळे आमी सगळे गोंयकार एक जालेले आहा. आयज सकाळची फातोडेची 3 आमी हांगासर विजय सराक वेलकम करपाक रावलेले आहा. तेच जर आनी दिसा जालेले हो क्रावड जो आतां शेकड्यांनी येयला तो हजारींनी येवपाक चाललेलो. सो ताका लागून हांव सगळ्या गोंयकारांक सांगता आमकां गोंयाक चेंज जाय आनी तो चेंज आमी घडोवन हाडपाक आनी जो चेंज जो गोंयकाराक जो गोंयकारपण आनी गोवा जो सांबाळपाक जाय जाल्यार आमकां विजय सरदेसाय जाय. थँक्यू.